इव्हेंट केलो हेका आमचो बिलकुल विरोध ना। सांजाव हो गोंयकारांची संस्कृती, सांजाव हो गांवांनी मनयतात, पूण सांजावाच्या नांवार गांवांत सुद्दां जे सेलिब्रेट करता ते पयशे खायना, ते स्वताचे पयशे मोडटा आनी गोंयचो जो उत्सव आसा सांजावाचो तो सेलिब्रेट करता। पूण हे सरकार ह्या गोंयच्या उत्सवाच्या नांवार पयशे कशे खावपाचे ते हे सरकार पळयता। सकाळी पळयलो, सकाळी कांय मिडिया भावांनी उजवाडा काडलेले की हो वेस्ट पयसो जावन आसा आनी सगळे तेंच्यांनी दाखयले खाली खाली सगळें आसा पळय ते, फक्त थंय स्टॉल आसा, इव्हेंट आसा, म्युझिक आसा आनी 1.5 करोड हे पयशे थंय इबडोंक चालू जाल्या। सांजच्या वेळार जेन्ना जाले आनी हांव सांगता तेणी जे मिडियाक सांगला ते सांगता तेणी सांगले सांज पासून 15,000 लोक हांगा ह्या उत्सवाक येतले, पण थंयसर जे आय विटनस आसले, थंय जी मिडिया आसले त्या मिडिया भावांनी थंय पळयलां आनी म्हाका दिसता 1000 ते 1,500 लोकांच्या वयर थंय लोक नासले। म्हणजे 1,500 लोकांक तुम्ही 1.5 कोटी तुम्ही काबार केलो। भाई सरकारान जो सांजा इव्हेंट ऑर्गनायज करपाक 1.5 करोड कितें इन्वेस्ट केल्ले हितून हेजेर कितें म्हणूंक जाय तुमकां? पळय आमी प्रत्येक वेळार सांगता की हे सरकार जे आसा ते इव्हेंट मॅनेजमेंटाचें सरकार आनी हे सरकार इव्हेंट मॅनेजमेंटाच्या नांवार गोंयकारांची तिजोरींचो पयसो लुटता। हे आमी वेळा सांगला आनी विथ प्रूफ सांगला की कशे हे सरकार इव्हेंटाच्या नांवार पयशे खाता पळय ते। आनी खास करून जेन्ना आमी सांजाव म्हणटा तेन्ना हे सांजावाचो जो इव्हेंट आसा तो इव्हेंट गोवा ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आयोजीत केला आनी गोंय ट्युरिजम जे आसा ते ट्युरिजमाय खुबशे इव्हेंट करता आनी कोटींनी रुपया खाता। तेंचे जे ट्युरिजमाचें कितें आसता की गोंयचे जे कल्चर आसा, आमची संस्कृताय आसा, ती एनवायरमेंट आसा, ट्युरिजम आसा, हेका प्रमोशन करप। आमी सांजावाचो इव्हेंट केलो हेका आमचो बिलकुल विरोध ना। सांजाव हो गोंयकारांची संस्कृती, सांजाव हो गांवांनी मनयतात, पूण सांजावाच्या नांवार गांवांत सुद्दां जे सेलिब्रेट करता ते पयशे खायना, ते स्वताचे पयशे मोडटा आनी गोंयचो जो उत्सव आसा सांजावाचो तो सेलिब्रेट करता। पूण हे सरकार ह्या गोंयच्या उत्सवाच्या नांवार पयशे कशे खावपाचे ते हे सरकार पळयता। आतां ह्या सरकारान 1.5 करोड केदो व्हडलो इव्हेंट पळया, सांजाव एकाच वाठारान जाता, ओल्ड गोवा एका वाठारान जाता आनी 1.5 कोटीचो हो उपाट पयसो हो गिळंकीत करता। आनी ह्या सांजावाचो फायदो कितें जालो? ह्या सांजावाचो संदेश खंय खंय पावलो? ह्या सांजावाचो जो उत्सव आसा असो तो आमच्या गांवांत पावलो काय एकाच जाग्यार तो हेलिपॅडाचेर तुम्ही आयोजीत केलो आनी हो सरकारचे तिजोरेंचो पयसो इबाडलो तुम्ही? आतां आमी जेन्ना सकाळी पळयलो, सकाळी कांय मिडिया भावांनी उजवाडा काडलेले की हो वेस्ट पयसो जावन आसा आनी सगळे तेंच्यांनी दाखयले खाली खाली सगळें आसा पळय ते, फक्त थंय स्टॉल आसा, इव्हेंट आसा, म्युझिक आसा आनी 1.5 करोड हे पयशे थंय इबडोंक चालू जाल्या। सांजच्या वेळार जेन्ना जाले तेन्ना सांजच्या वेळार थंयचो लोक येवपाक लागले। मदीं आमदारूय येयलो, लोकल आमदार, आनी लोकल आमदारान व्हडले सांगले, चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद दिलो आनी ट्युरिजम मिनिस्टराक धन्यवाद दिलो आनी खूब लोक येतले आनी हांव सांगता तेणी जे मिडियाक सांगला ते सांगता तेणी सांगले सांज पासून 15,000 लोक हांगा ह्या उत्सवाक येतले, पण थंयसर जे आय विटनस आसले, थंय जी मिडिया आसले त्या मिडिया भावांनी थंय पळयलां आनी म्हाका दिसता 1000 ते 1,500 लोकांच्या वयर थंय लोक नासले। म्हणजे 1,500 लोकांक तुम्ही 1.5 कोटी तुम्ही काबार केलो। पयलींचो सांजाव, पयलीं एक ट्रेडिशनल सांजाव जातालो तेन्ना सांजाव जाताना तेन्नाचो खर्च आनी आतां जे सांजाव इव्हेंटा ते मार्फत जाता पळय तो खर्च कितें हे आहा? म्हणजे पळया, एक 1.5 करोड म्हणजे हो एमावंट केदो? ह्या एमावंटान खुबशी उदरगत जावंक शकता। ह्या एमावंटान गोंयचे जो सांजावच न्हू, सांजावा बरोबर जे इतर उत्सव आसा तांकांय पयसो खर्च जावंक शकता। पण हो सांजाव फक्त एका वाठारान करतात तुम्ही, एका खंयच्या तरी इव्हेंट मॅनेजमेंटाक तुम्ही पयसो घालतात आनी सरकाराची तिजोरी खाली करतात। हे सारखे निंदनीय जावन आसा। हे असले लुटीक हे मिशन जे आसा ते मिशन टोटल कमिशन सरकार जे आसा ते मिशन कमिशन सरकार हेचो आमी खेद, हेचो निषेध व्यक्त करता की तुम्ही गोंयकारांचे पयशे अशे तरेन इबडोंक लागल्यात। तुम्ही ट्युरिजमाच्या नांवार, तुम्ही गोंयचे संस्कृतीच्या नांवार जेचे प्रमोशन करपाक जाय खऱ्या अर्थान गांवांनी
तें करिनासतना तुमी एकाच वाठारार एकाच आमदाराक खूश करपाक आनी एकाच खंयच्या तरी कंपनीक कमिशन खावोवपाक तुमी हे इव्हेंट करता ते इव्हेंट बंद करा आनी गोंयची खऱ्या अर्थान उदरगत करा.